Residents of Lolier have raised objection over the Ludby water project, alleging it has remained non-functional despite Rs 45 lakh being spent on its beautification. Frustrated over the lack of benefits, locals demanded action from the authorities, with some reportedly damaging the project's inauguration board. पब्लिकेन टॅक्स भरिल्लो पयसो हाडून हांगा उदकान घालो ना गोरवांक उदक ना जनावरांक उदक ना मनशाक उदक. हांव आसा लाडबाय म्हणटा थंयसर आनी की लाडबाय म्हणल्यार आमच्या लोलया गांवाक एक लँडमार्क असो म्हणल्यार इतिहासीक. कारण ही वर्सान आख्खें वर्सभर लोकांक उदक मेळटालें आनी बांय म्हणटी ती सुकनासली आनी ह्या बांयचेर कितलींशीं शेत रोयताले हांगा कामत रोयताले सगळे रोयताले. शेवट कितें जालें कांय जाणांच्या मतीन येयलें की ही डेव्हलप करया म्हण आनी हे लगभग एक 45-50 लाख म्हणून तेणी हे डेव्हलप केली. आनी जेन्ना ही लाडबां आसली तेन्ना जनावर येतालें उदक घेवपाक, पूण आज तेजी परिस्थिती पळय कांय ना. अशें तळे बांदून दवरला आनीक कोणा येवपाक मेळना कांय ना ना म्हणटा हें उदक इस्तेमाल जायना कांय जायना. जाल्यार म्हाजो एकूच प्रश्न, हो कोणाक फायदो आनी पब्लिकेक लुकसाण कित्याक? जशें म्हणटात ओनराक फायदो आनी पब्लिकेक लुकसाण म्हणटा तशें आमकां जाल्लें आसा. आज कितलेशे लोक हांगा शेत रोवपाक सोदता पूण तांकां एक स्कीम करून दिवचे पेक्षा हाजेर कोण लक्ष घालना. जाल्यार एक विनंती करता, जे खास करून WRD जे मंत्री आसा सुभाष शिरोडकर, तुमी हाजेर लक्ष घालचें आनी हे जाता तितले बेगीन ह्या बांयची स्कीम करची. लाडबाय लोलये काणकोण गोवा हांगा लाडबाय म्हणटा ती फेमस आनी हांगा जमनीच्या लेवलाचेर एक बांय आशिल्ली आनी ह्या बांयचें उदक 12 म्हयने 24 वरां कंटिन्यू व्हांवतालें आनी हें रान आशिल्ल्या कारणान हांगा पयलीं लोक शेत रोयताले आनी शेत रोवपाचें बंद जालें, पूण उदक केन्ना व्हांवपाचें बंद जालें ना. उदक व्हांवत रावतालें आनी गोरवां आनी रानटी जनावरां हें उदक पिवपाक येतालें. कांय पॉलिटिशनाची हांगा नजर पडली आनी हांगा बरें व्हडलें तळें बांदया आनी ह्या तळ्याचें उदक गांवांत सप्लाय करया म्हूण एका आमदाराक दिसलें आनीक ताणें हांगचे ओनर श्री महेश व्यंकटेश वारीक हाचे कडेन संपर्क सादलो आनी ताका सांगलें की तुजी बांय आसा ती आमी व्हडली करतात, तळी बांदतात आनी तळें बांदून लोकांक उदक सप्लाय करतात. महेश वारीक म्हणटा तो दिलदार मनीस. ताणें म्हणलें ओके नो प्रॉब्लम, गांवच्या लोकांक उदक जर मेळटा जाल्यार अवश्य करा. 45 लाख रुपया खर्च करून हें तळें बांदलें आनी तळें बांदून सुंदर जातरीक ज्या आमदारान हो प्रपोजल मांडून तळें बांदलें तो आमदार पडलो आनी दुसरो आमदार निवडून आयलो. दुसरो आमदार निवडून येतरीक तो गोंयचो सभापती जालो डॉक्टर रमेश तोडकर सर. आनी जेन्ना ते सभापती जातरीक सरान आनीक सराक हांगा हाडलो, तो म्हणल्यार WRDचो मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर सर. जशें गोंयांत डबल इंजीन सरकार चलता तशेंच 2 टिचर डबल टिचर हांगा आयले आनी हांगा ह्या हाजें तळयेचें उद्घाटन केलें. हांगा उद्घाटनाचो फातर बसयल्लो. लोकांनी रागान हें उदक सप्लाय करना म्हूण हो म्हूण उडयला आनी तेन्ना सुभाष शिरोडकर सरान सांगलें की आमी हांगा मोटर घातले, पायपलायन घातले आनी लोकांक सगळ्यांक उदक सप्लाय करतले म्हूण. हांगा खुबशे लोक रावतात, तांकां उदक सप्लाय करतले म्हूण ते उमेदीन जाले, गांवचे लोक उमेदीन जाले आनी खुद्द महेश व्यंकटेश वारीक उमेदीन जालो की आपल्या बांयचो उपयोग कोणाक तरी जातलो म्हूण. ताचे नंतर आतां 4 वर्सां जालीं हें उदक कोणाक सप्लाय केलें ना. ही जशी बांदिल्ली आसा तशीच आसा. ना गोरवांक उदक, ना मनशांक उदक, ना रानटी जनावरांक उदक. अशा परिस्थितीन ही बांय बांदिल्ली हांगा तशी आसा. 45 लाख रुपया खर्च केले. हे 45 लाख रुपया जर बँकेन दवरिल्ले आयज 90 लाख रुपया जाल्ले. व्हडले ते बरे केले पयशे, कारण तिजोरीन उरले जाल्यार कोणाक वायट दिसता, कोणाची वायट नजर उरता. पूण तुमी तळें बांदून एक्झॅक्ट केलें कितें? पब्लिकेन टॅक्स भरिल्लो पयसो हाडून हांगा उदकान घालो. ना गोरवांक उदक, ना जनावरांक उदक, ना मनशाक उदक. हांगा हे 5 वर्सां जालीं अशेंच पडून आसा आनी कमीत कमी 50 वर्सां जरी जालें जाल्यार हें अशेंच पडिल्लें उरतलें काय कितें? जेन्ना मंत्री आमदार येतात तेन्ना ते लोकांक आश्वासन दितात की आमी हें करतले तें करतले. खरें म्हणटा जाल्यार आश्वासन दिल्ली जर काम करूं हें शकलें ना जाल्यार हांचेर कारवाई जावपाक जाय. कारण सर म्हणटात तांणी सरांनी एक फावटी उतर सोडलें की तांचें खरें उरूं जाय.
पूण आयज उतराक वालोर ना, मनशाक वालोर ना, आनी आतां येतलो तो वालोर इलेक्शनाच्या टायमार परतून हांगेन सांगतले की तुमी भिनाकात, तुमकां उदक दिवपा खातीर 5 कोटी पास जाल्या म्हूण. पूण पास जाल्ल्या ते खंय वतात, कित्याक वतात, कशें वतात तें खबर ना. लोक मागतात की तुमकां जर शक्य ना जाल्यार असले प्रोजेक्ट हाडनाकात. उदक लोकांक गरजेचें, जर तुमी दिवपाक शकनात जाल्यार आश्वासनां बी दिनाकात अशें लोक म्हणटात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.